Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. हांव पवित्रीत्वेक आर्गां दिता 3 वाजता. म्हजो पयलो व्हिडिओ जायत्या जाणांनी पळयलो, व्यू केलो, बरे कमेंट्स म्हाका आयले आनी हे कमेंट्स म्हाका एनकरेज करता हो दुसरो व्हिडिओ काडूंक. ह्या म्हज्या व्हिडिओन हांव काना गांवान लोकना वसऱ्यान कितें घडटा जेजूची पयली मिलाग्री वयर उलयतलें. आयज मायाची 13 तारीख 2025. आयज फातिमा सायबिणीचें फेस्त. 1917 हे वर्सा सायबीण माय पोर्चुगलाक 3 भुरग्यांक दिश्टी पडली आनी तांकां तेच करात म्हूण सांगलें. तेर्साचें हातियार इज अ पावरफूल वेपन. Satan gets scared of this weapon. आमच्या घरांनी, आमच्या पर्सनल लायफान आमी सदांच तेर्साचें मागणें करूंक जाय. आनी तेर्साच उद्देशी म्हजे टेस्टिमनीन हांवें सांगलां हांव जेजूक लागीं आयलें. इन फॅक्ट इट इज मदर मेरी हू ब्रॉट मी क्लोज टू जीसस. हालेलुया. लेट्स नॉट गो इन डिटेल. आमी सुरवात करुया. काना गांवान जेजूचो बॅप्टिजम जाल्या उपरांत इन द रिवर जॉर्डन काना गांवान लोकनान तांकां आमंत्रण आसलें. सो मदर मेरी थंयसर आसली आनी जेजूय थंयसर आसले आपल्या शिसा सांगाता. आनी अकस्मात अशें जाता की ह्या लोकनाच्या वसऱ्यांक सोरो उणो जाता. सोरो उणो जावप म्हटल्यार इन ज्यूइश कास्टम इट इज अ शेमफूल थिंग. लोजेची खबर. सो सायबीण माय वयता आनी जेजूक सांगता. कितें ती सांगता तें आमी नियाळ करुया. सायबीण माय जेजूक सांगता. तेज्यान फुडें तिका पयलें जायतें सांगलेलें आसतलें, बट नाव इन फ्रंट ऑफ द पब्लीक लोकां हुजीर ती तेका सांगता. शी इज इन फॅक्ट bringing his divine nature before people. जेजूचें दैवीक नेचर जो आसलो तो नेचर लोकांक दाखयता. शी नोज हू इज जीसस. शी नोज एवरीथींग बट शी कीप्स क्वायट. सगल्यो वस्तू तिच्या काळजांत तिणी गुंतून दवरलेल्यो. म्हाका एक एक्सपिरियन्साचो म्हज्या जिवितान उगडास येता. जेन्ना हांव पयलींच पावटी आमच्या फिरकोजेन रेतीर आसलें ऑ शिबीर यू कॅन से. आनी त्या शिबिरान 3 दिसाचें शिबीर आसलें आनी त्या शिबिरान अ प्रिचर पवित्र आत्म्या वयर जायतें सांगतालो. आनी पवित्र आत्मो बरो, तुमी तेका आपोवंक जाय, अशें करूंक जाय, तशें करूंक जाय. आय वॉज न्यू फॉर ऑल दीस थिंग्स बट आय न्यू. हांव जाणा आसलीं हो पवित्र आत्मो कोण तरी बरो. ही इज गूड. आनी अशें 3ऱ्या दिसाक अशें जालें की तांणी सांगलें प्रे फॉर वन अनदर. आनी म्हजे सांगातीन म्हाका विचारूंक लागली
हांवें तुका कितें पिरे मागणी केल्लें जाय? आनी हांवें ताका म्हटलें, नोको आसतना फूल नॉलेज म्हाका नासली पवित्र आत्म्याची. हांवें ताका म्हणलें, म्हाका पवित्र आत्मो जाय. प्रे फॉर द होली स्पिरीट. आय मे बी फिल्ड वीथ द होली स्पिरीट. आनी तेंच जालें. वी नीड टू आस्क द होली स्पिरीट. मोगाचें न्हू, पवित्र आत्म्याची आमकां ह्या जिवितान गरज. कित्याक गरज पवित्र आत्म्याची? टू गायड अस, टू लीड अस. आमी नोकलो वॉट स्टेप टू टेक. जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याक आपयता तो येता. ही इज गॉड. ही इज इनविजिबल गॉड. Some can see him, some cannot see him, but he comes with his presence. If you are pure in heart, you will see him. Let's go to the first miracle of Jesus. John chapter 2 verse 5 आमकां अशें सांगता, ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. जेन्ना जेजूची आवय मदर मेरी जेजू फुड्यान वयता आनी ताका सांगता, तांच्या घरान सोरो उणो आहा. ओ सोरो काबार जाला. ती वचून जेजूक सांगता. She was so confident that Jesus will hear her. आनी तशेंच जाता. आनी ती पोतून येवन चाकरांक म्हणटा, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. Take this verse serious. Before that, if we go John 17 verse 5, जेजूचें रुपांतर. जेन्ना जेजूचें रुपांतर जाता तेन्ना मोइसेस एलिजा ताचे लागीं उलयता, ताका ते शिसांक दिश्टी पडटा. आनी अकस्मात स्वर्ग उक्तो जावन देव बाप कितें तरी सांगता. आयकोया. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 5. तो उलयता थंयच आसतना अशें जालें की तांचेर एका पोळजोडीत कुपान सावळी घाली आनी अवचीत कुपांतले एक ताळो असो उलयलो, हो म्हजो पूत, खेरीत आपूर बायेचो. ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. ताचें तुमी आयकात. देव बाप सांगता. ही वोड आमी स्ट्रेस करुया. ताचें तुमी आयकात. लिसन, आयकात. ताचें तुमी आयकात. देव बाप म्हणटा, ताचें तुमी आयकात. फर्स्ट थिंग, लिसनींग द वर्ड ऑफ गॉड. तुवें आयकूंक जाय. हिब्रूज 11:1 अशें म्हणटा, जेन्ना तूं देवाचें उतर आयकताय तुजो भावार्थ वाडटा. फेथ कम्स बाय हियरींग द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतर आयकताय तेन्ना तुजो भावार्थ वाडटा. तुजें मन चेंज जाता. तुजें काळीज बदलता. राग, दुसऱ्याची नाटकाय, पातकाची वोंदावण तुजे सोडशिली पयस जाता.
जेन्ना देवाचें उतर तुजे भितर येता तेन्ना ताका लागून बाप म्हणटा ताचें तुमी आयकात. नाव John 2 verse 5. लोकना वस्त्यान सायबीण माय चाकरांक आनी एक वस्त सांगता आनी त्या म्हटल्यार तो सांगीत तितलें तुमी करात. नाव दिस इज सेकंड पॉयंट. तो सांगीत तितलें तुमी करात. पयलें आयकात, लिसन, and then do what he says. तो सांगीत तितलें तुमी करात. ताचे तुमी आयकात. हांव पोत्तून म्हणटा ताचे तुमी आयकात आनी तो सांगीत तितलें करात. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी जेजू ह्या लोकना वस्त्यान त्या चाकरांक कितें सांगता? चित दिवन आयकुया मोगाचें आनी आमचे काळजान घेवया. व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट, चड गरजेचें. तूं आयकताय आनी तूं करताय. जॉन 2 verse 7. जेजून तांकां म्हणलें दोणा उदकान भरात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांगासर जेजू कितें सांगता? आय रिपीट, जॉन 2 verse 7. जेजून तांकां म्हणलें दोणा उदकान भरात. कसली दोणां ती जो आयज जेजू आमकां सांगूंक सोदता? देवाचें उतर काल, आयज आनी सदांकाल आसतलें. कित्याक हें जिवें उतर देवाचें. सो तो आयज आमकां कितें सांगूंक सोदता? ही इज टेलिंग द सेम थिंग टू अस एंड in this time. ह्या काळात तो आमकां तेंच सांगता. आनी कितें सांगता मोगाचें न्हू? तुमची काळजां पवित्र आत्म्यान भरात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू म्हणटा तुमची काळजां पवित्र आत्म्यान भरात. कसली ती दोणां? जॉन 2:7 आमकां म्हणटा जेजून तांकां म्हणलें दोणां उदकान भरात. आयज दोणां कसलें तें? कसलें आयज आमकां जेजू सांगता? दुसरें कसलेंच न्हय पूण तुजें काळीज पवित्र आत्म्यान भर. One of the symbol of Holy Spirit is water, wind, oil. पारव्याच्या रुपान दिश्टी पडटा उज्याच्यो जिवो, उदक जे आमकां पवित्र करता. Fill your hearts with the Holy Spirit. पयली वस्त बाप आमकां सांगता ताची तुमी आयकात. दुसरी वस्त तो सांगीत तितलें तुमी करात. सायबीण माय सांगता. आनी जेजू सांगता तुमची काळजां पवित्र आत्म्यान भरात. आनी तांणी ती वतसर भरली. केन्नाय आमकां देव आमचे सुचुरे करता, आमकां मोगान तो भरता आनी जायत्या देण्यांनी आमकां तो भरता आपल्या मोगान. आनी जेन्ना ही आमी देणी देवा कडसून घेता
आमी वयता, आमी इतली खुशाल जाता आनी म्हाका हें देणें मेवलें तें देणें मेवलें म्हणून आमी दुसऱ्यांक सांगता. ओ वी स्टार्ट प्रिचींग ओ वॉटेवर यू डू वी डू यू नो. त्या वेळार आमकां जाय ती झिल्ल आसता. बट इन्स्टेड यू हॅव टू सीट बिफोर द लॉर्ड एंड यू हॅव टू टेल हिम टू fill you, to fill up to the brim. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा जॉन 2:7 आनी ताणी ती वोतोसोर बोल्ली. तें गिफ्ट पूर्ण जावसोर तुवें देवाच्या पांयाशी आसूंक जाय. एंड देन ओन्ली आनी मागीरूच तुज्यान ताच्या बोडान ताचे शक्तीन ते दुसऱ्याचे सेवेक वावरूंक जाता. This is my own experience I'm sharing with you. First, fill your hearts with the Holy Spirit and then go and serve the Lord in the public, or pray for others, or do whatever for the glory of God. Don't be in a hurry. Let's go further. John 2:8. तेन्ना तांकां म्हणलें, जेजून तांकां म्हणलें, तांतलें इल्लें काडून लोकना उत्सवाच्या कारभाऱ्याक दियात. आतां तांतलें काडून लोकनाच्या जो मेन कारभारी आसलो ताका व्हरून दियात. लेट हिम टेस्ट इट. आनी जेन्ना हो कारभारी जागता तेन्ना तो इतलो खुशाल जाता आनी म्हणटा कोणूय बरो सोरो पयलो दिता आनी तुवें बरो सोरो निमाणो दवरलाय. म्हाका मदर टेरेसाचो उगडास येता. एक इंटरव्यू घेता आसतना तिका एक क्वेश्चन विचारलें एका इंटरव्यूआन, मदर तूं ह्या सगळें जे फीक मनशाचे तुवें लोकांची सेवा कोत्ताय, तूं तांचे किडे काडटाय, तूं तांकां न्हाणयताय, घाणींतली तूं तांकां हाडटाय आनी तांची सेवा कोत्ताय, कशी तूं कोत्ताय? कशें हें सगळें तुजे लागीं जाता? म्हाका तर जाय ते पयशे पासून दिल्ले जाल्यार म्हज्यान हें करूंक जावचें नासलें आनी कशी तूं कोत्ताय? आनी ती म्हणटा, म्हज्यानूय तुवें म्हाका जायते पयशे दिल्ले जाल्यार म्हज्यानूय तें जावचें नासलें. पूण जेन्ना हांव म्हज्या ह्या भावा सोबें, ह्या दुयेंत मनशा सोबें म्हज्या जेजूक हांव पडयतां तेन्ना हांव हें सगळें म्हज्या जेजूक कोत्तां. फर्स्ट, I repeat my first point. ताचें आयकात, तो सांगीत तितलें करात. तुमची काळजां, थर्ड पॉयंट, तुमची काळजां पवित्र आत्म्यान भरात. नाव गो अँड सर्व अदर्स. आतां दुसऱ्याची सेवा करात. निमाणें दुसऱ्याची सेवा कित्याक म्हणटा जेजू? कित्याक नाव यू आर इन अ परफेक्ट पोजिशन टू सी जीजस. आतां तुका दुसऱ्या भितर जेजू दिश्टी पडटलो आनी तूं ती सेवा करताय ती लोकांक न्हय, दुसऱ्याक न्हय, पूण तूं ती सेवा जेजूक दिताय.
तुका जेजू दिश्टी पडटा आनी ती सेवा तूं जेजूकूच करताय. Irrespective of caste, religion, language, Mother Teresan सगळ्यांक आपणायली. तेच भाशेन आमी अशें करीत जाल्यार आमी दुसऱ्यांक बरी सेवा आमी दिवंक शकतले. We will be in a good position with a good heart, with a good mind to serve others. And we need to do this. आनी आमी अशेंच कितें करूंक जाय. ताकाच लागून देवान आमकां ह्या संवसारांत धाडल्या. आपल्याच खातीर, आपल्याच स्वार्था खातीर जिवंक न्हय, देवा खातीर जिवंक, पेल्याचे सेवे खातीर जिवंक. आनी जेजूच्यो दोनूय मानामेंत आमकां सांगता, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. तूं तुजो करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय कर, नितोड मनान आनी नितोड काळजान. आनी गॉड वील बी प्रेझंट वीथ यू wherever you go. इतल्यान हें म्हजें ल्हानशें टॉक हांव सोंपयतां. थँक यू एंड गॉड ब्लेस यू.